regarding the refurnishment of the for the existing swimming pool at a Campal. L1 कॉन्ट्रॅक्टरान काम सोडून गेला, we have given to the L2 at a कांपालचो, ताका काम ते कंटिन्यू करपाक लागला, त्या खातीर कॅबिनेटाक हाडलें. There is one retrofitting of the 2 numbers of the Toyota Fortuner to the bullet proof करपा खातीर. बुलेट प्रूफ व्हिकल स्टेटी कडेन गव्हर्मेंटा कडेन नाशिल्ली विथ पुलीस डिपार्टमेंट, त्या खातीर ताका कॅबिनेट एप्रुवल घेवन 2 आमचो बुलेट प्रूफ करपा खातीर ऑलरेडी दिल्ल्यो आसा. पुलीस फॉर the VIPs हय. There is an development of the international convention centre at a Dona Paula on the PPP basis. 2 जाण आशिल्ले, it is final जाला आनी H1 जो आसा ताका तो ऑलरेडी एवॉर्ड करपा खातीर with the revenue share of the it is an 26.99% and it is a downstream and assets revenue share is a 12.99%. 2 पद्दतीचे रेव्हेन्यू शेअरिंग गव्हर्मेंटा बरोबर जी कंपनी करतली which is an ताजो ऑलरेडी PPP बेसीसचेर फायनलायज जालो आनी तें कॅबिनेटा खातीर आयिल्लें. Convention centre at a Dona Paula फुडल्या केन्ना तरी 1-2 म्हयन्या भितर ताजो फावंडेशन स्टोन घातलो वयतलो. It is engaging of the services of Institute of the Wood Services Technology IWST under the Indian Council of the Forestry Research and Education. Mopa कडेन आमी विविध झाडां जी कट केल्ली ती लावपा खातीर 5 लाख झाडां आनी ताची फुडली कॅर घेवपा खातीर it is an government of इंडियाची one body ICFRE म्हणून तांकां नॉमिनेट केल्या ती झाडां सगळी हें करपा खातीर. There is a transfer of the government land to the PWD to the for the Mopa airport express highway. WRD डिपार्टमेंटाची आसा, काही यूथ अफेर्सची, काही आयुष्याची, सगळ्यांची मोपा एक्सप्रेस हायवे खातीर आमी ऑलरेडी लँड हे केल्ली आसा. Total land it is an 14,661 वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाची आसा. आयच्या कॅबिनेटाक अशा वेगवेगळे डिसिजन्स आयच्या कॅबिनेटांतल्यान घेतल्या. म्हाका दिसता ही सगळी वेगवेगळ्या मिनिस्ट्रीच्या इंट्रस्टान हे घेतलेले आसा. आतां एक सहज हांव म्हज्या एक 2-3 प्रेसांनी CCTV in all police station hey existing आसा. कोणी तरी रॉंग न्यूज जर हाडल्या आसत जाल्यार म्हजी रिक्वेस्ट आसा सगळ्या मिडिया भावांक की तांच्यांनी वेरीफाय करचें आनी सदोदीस ती न्यूज हाडची. आमच्या सगळ्या पुलीस स्टेशनचेर CCTV cameras जे आसा हे लायिल्ले आसा. जस्ट एक for the information of the press, Paikul bridge 12.5 कोटीचो आमी जाता तितके म्हणजे पैकूळ वासिया खातीर हांव मुद्दामून सांगपाक सोदता, GSIDCच्या वतीन हो ब्रीज आमी घेता. तो ब्रीज व्हांवून गेल्ल्या कारणान फाटले फ्लड जे जाले पैकूळ वासियांक आमी दुसरो रस्तो फॉरेस्टांतल्यान करून दिला. टेम्पररी अरेंजमेंट आमी थंयसर जावपी आमचो जो बंधारो आसा ताज्या खातीर तेजेर टेम्पररी अरेंजमेंट केला. कंटिन्युअसली थंयसर स्थानीक MLA आनी हेल्थ मिनिस्टर हो विशय म्हाजे कडेन फॉलोअप करीत आसा आनी जस्ट तेणी फॉलोअप केल्या उपरांत हांवें ताका GSIDCच्या वतीन सँक्शनूय दिल्या आनी म्हणजे हें केलें. जाता तितके बेगीन त्या पुलाचें काम सुरू जातलें. दुसरो आमचे बोंडला वायल्ड लायफांतल्यान रस्तोय दिला आनी आतां आमी रिसेंटली हांवें WRDक इन्स्ट्रक्शन दिलां, फक्त तेजेर ज्यो प्लेटी घातलेल्यो तेजेर एटलिस्ट 2 व्हिलर वचपाचें प्रोविजन तांकां ताज्या वयल्यान करून दी म्हणून, जेणे करून लोकांची कन्विनियंट ही जावची हेज्या खातीर. न्ही कोणा कडेन जर सामकेच डॉक्युमेंट, हांवें परतूय आमच्या कलेक्टरांक इन्स्ट्रक्शन्स दिला जे आसा ते डॉक्युमेंट्स लावचे, कारण कितें जाता तांकां सँक्शन करता आसतना आमी जरी म्हटलां जाल्यार तेंचे वोटींग लिस्टाचेर तरी तेंचें नांव मेळटा आमकां एखादो डॉक्यु. ऑफकोर्स आमी सँक्शन जाल्ल्याच्या भितर आमी सगळी वेरीफाय करीत आसा आनी तांकां 2 लाख रुपया नोटरी रोटरी कडेन आमी रोटरी तेंची सद्या वचून इन्स्पेक्शन करता आनी तांच्या कडेन बांदून दिवपाचें ठरयता, चालू आसा. पळयता हांवूय आमचे कॉर्डिनेटर रोटरीच्या बरोबर तो कॉर्डिनेशन करता, पण आसा त्या प्लिंताचेर घर बांदपाक म्हाका दिसता पंचायती कडल्यानूय तांकां डायरेक्ट NOC दिवचें. हांव पंचायतीकूय इन्स्ट्रक्शन दिता ऑन अ प्लिंथ लेवलाचेर, त्या on the same plinth panchayat will give the NOC for the reconstruction of that house. हांव पंचायतीक इन्स्ट्रक्शन दिता. 12.5 कोटी सुमार जाता. ताजो टेंडर प्रोसेस आनी कंप्लीट जावपाक हार्डली 1 म्हयनो 1.5 म्हयन्या भितर आमी प्रोसेस कंप्लीट करता. ऑलरेडी हांवें एडमिनिस्ट्रेटिवली आनी एक्सपेंडिचर ताका ऑलरेडी दिलें, ताजो प्रोसेस चालू केला. हांव तुका तेजेर एक डिटेलान घेवन परत एकदां सांगता. कॅबिनेटाची जायची प्रेस आशिल्ली. Next time. Electricity traffic 120 crore तुम्ही स्पेंड करतले सो that tariff वाडोवंक जायना. वाडोवंक जायना. Right, thank you.